रस्त्यांचे काम बाबत नाही. दाट पावस पडिल्ल्यान रस्ते पेड्डेर जाल्यात. पीडब्ल्यूडी मंत्री सुदीन ढवळीकारानच हे उलोवन दाखयला. पणजे पर्वरे वाठारांतले रस्ते वता वता थंय फोंडारे पडून सापूच काबार जाल्यात म्हूण प्रुडंटान ढवळीकाराक विचारले तेन्ना ताणें ही जाप दिली. पणजेसावन पर्वरे वतल्या बऱ्या मनशाक पोट आनी फाटींतल्यान चडपाक लागता इतली रस्त्यांची दशा. पावसान रस्ते खणून घालतल्याक विचारतलो कोण ना. जे कितें भोगपाचे ते गाडयेकारांनी. महेश गाडीचो रिपोर्ट. हो पळयात पणजे पर्वरेचो रस्तो. हो राष्ट्रीय महामार्ग. पर्वरेच्या आझाद भवनाकडचो रस्तो सामको काबार जाला. 200 मिटराचो रस्तो पावसान व्हांवन गेला. पावसाळ्या पयलीं हे रस्त्याचे हॉट मिक्सिंग जाल्ले. रस्तोभर फोंडकुलां पडल्यात. रस्तो व्हांवन गेल्ल्यान मोटरसायकल चलोवप्यांक अशी नित्याची कसरत करची पडटा. उटंगाराच्या पावसाक लागून रस्तो पेड्डेर जाला अशें पीडब्ल्यूडी मंत्री सुदीन ढवळीकार म्हणटा. आमचे MOST, MORTHचे आमचे फाटले एस्टिमेट सँक्शन न जाल्ल्या कारणान आमी स्वता गोंयच्या फंडांतल्यान ही कार्पेट घातिल्ली, ती कार्पेट गेल्या. आतां ही कार्पेट कित्याक गेली असो जर प्रश्न तुमचो आसा जाल्यार ताकाय आन्सर म्हजे कडेन आसा. कारण टॅक्निकली अशी कार्पेट घातल्या नंतर अशे हेवी पावस आज जो पावस पडटा इट इज नॉट इन गोवा, दीस इज ऑल ओवर इंडिया. जवळ जवळ म्हाका दिसता 90% ऑफ इंडिया हेवी रेन आशिल्ल्या कारणान हे सगळें नुकसान जाल्लें आसा. तुमच्या हाचे प्रमाणे तुमी जे म्हणटा की काळें बेरें आसा किंवा हें, तातूंत काळें बेरें कांय ना. इट इज डन परफेक्टली. पूण WBM न घातिल्ल्या कारणान तो बेगीन गेलो बिकॉज ऑफ हेवी रेन्स. आतां पळयात गोंयचे राजधानीतले रस्ते. दिसाक हजारांवयर लोक पणजे येतात. हे रस्त्यार गाडी 20 वयर चलोवंक मेळना. ही स्पीड पसून खूब जाली. सगळ्या फोंडकुलांचे स्पीड ब्रेकर. पावसान पीडब्ल्यूडीन रस्तो खणून घाला. मात भोगचें पडटा यो वच करतल्यांक. पावसाळ्या उपरांतच रस्तो सारको करपाचें काम हातान घेवप शक्य जातलें अशें भौशीक बांदकाम मंत्री सुदीन ढवळीकारान सांगलें. म्हणजे आतां लोकांक नोव्हेंबर मेरेन अशीच सर्कस करची पडटली. 15 नोव्हेंबरा नंतर आमचे हॉटमिक्स परत चालू जातले. सबंद गोंयचे रोड ज्या कडेन पिड्ड्यार जाल्या ते 15 नोव्हेंबरा. ताजे पयलीं आमी इमिजिएट एक्शन म्हणून आतां पावस कमी जाल्या नंतर ताका सादारण कोल टार म्हणून आसता आमचें, तें कोल टार यूज करून आमी सगळे रोड रिपेर करपाचो प्रयत्न करतले. तोय बी हेवी पावस पडलो ना जाल्यार. रिपोर्टर महेश गाडी आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट ओमकार फळारी प्रुडंटा खातीर. लायटीचे नित्याचे कटकटीक लागून पर्वरे आमदारा उपरांत आतां राष्ट्रवादी काँग्रेसीनय वीज मंत्र्याचेर बाण मारला. लोकांक लायट सारकी आसना. ते शिवाय सरकारान लायटीचे दर वाडयल्यात. बिलाय वेळेर मेळनात म्हूण राष्ट्रवादीचो मुखेल म्हणयारो ट्राजन डिमेलोन वीज खात्याचो कारभार वयर काडलो. दुसरे वटेन भाजपाचे अल्पसंख्यांक फाट्याचो शेख जिना म्हणटा इंडियन मुजाहिद्दीनान काँग्रेस आसतनाच तकली वयर काडिल्ली. गुजरातांनी काँग्रेसीन मुसलमानांक फटयल्यात. तेज्या आदी ही पॉवर मिनिस्ट्री इतली मॅग्नेजिम केन्नाच चलो. ही आख्खी गोंयचो प्रश्न. एका एका वरान लायटी वयता आनी लायटी बरोबर खूब इक्विपमेंटूय जोवांक जाले. हे एकदम म्हत्वाचें. परिस्थिती इतली बिगड जाली, लोकांनी घेराव घातले, कितें केलें की आयदनां बंद करचें पडलें ह्या पावराक लागून. कॉस्ट ऑफ पावर तारीफ, लास्ट तारीफ सरकारान केन्ना वाडोवंकूच नासलो. ह्या सरकारान पर युनिट फर्स्ट 60 युनिटाक ₹1 आसलो तो ₹1.20 केलो. हेजो अर्थ 20% वाडयलो. आनी इलेक्ट्रिसिटी सोय सुदोर कोचे साडून ती परत खाला वयता. हो फरक आसा. काँग्रेसचो जनरल सेक्रेटरी शकील अहमद सांगता की इंडियन मुजाहिदीन हें गुजरातांच्यान कॉमेर्स जालें म्हणून. इट इज टोटल रॉंग्स. हें जालां काँग्रेसच्या सालीं. काँग्रेसचें राज आसलेलें तेन्ना हें इंडियन मुजाहिदीन जाल्लें आसलेलें. हांव काँग्रेसच्या लिडराक शकील अहमदाक विचारता गेल्ले 60 वर्सां जालीं काँग्रेसीन मुस्लिमां खातीर कितें केलां आनी 60 वर्सां फाटीं काँग्रेसीन मुसलमानांक यूज केल्या. आतां घेवया एक वेवसायीक विसव.